हें जे प्रॉब्लम आहा हें आतां उलयत येयलो आहाय, हें सोल्युशनूय दिल्लें. पूण स्पीकर सर, आतां हेजें बरोवन दिलां, due to flooding the rain water is entering the manholes. म्हणजे we are admitting and we are admitting that sewage is going आनी it is going into river Sal. Finally all this what is happening, हें सगलें बुरा हेच रिवर साला येता. ऑलरेडी डब्ल्यू आर डीन एक फायल करून सबमीट केल्ली आनी ऑनरेबल मिनिस्टरूय आयिल्लो. Plugging is required till the time all this, कित्याक आनी 3 वर्स गोरे वयतली हें सक्सेस जावपाक आनी आमगे हो टर्म 5 वर्सांचो आहा तो काबार जातलो. But who is responsible for continuous discharge of this sewage into the river Sal? आनी प्लगींग करपा म्हूण आमी जिओ बॅग्स हाडलेले, which was very successful, but ते जिओ बॅग्स कित्याक हाडवले? जिओ बॅग्स हाडवले सो that हें जेन्ना पर्यंत तयार जाता, ही सिवेज जी आहा ती रिवर सालां वचपा नाका म्हूण आनी ते प्लग करपाक जे जे पॉयंट्स आहाय ते. आनी हे सक्सेस जाल्ले, सगळे आयिल्ले. पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर तेन्ना आमगे बाब निलेश काब्राल आशिल्लो, तोय आयिल्लो. So there was no doubt in the technology. Now it has been kept on hold कित्याक रिवर सालाक कोण आवय बापूय नासल्या भाशेन जालां आतां. So we are admitting that pollution is happening. We are admitting that our manholes water is coming because of low tide. We are admitting that we have delayed, but we are not taking action against the department who is allowing this to happen and not taking measures की आनी एक वर्स जरी तर हें उरलें जाल्यार कशें जातलें? Because हें एक वर्सान जावपा काम न्हू तें. It is there is a huge problem in this, Speaker sir. So I think someway, Speaker sir, एक एश्योरन्स जाय to protect river Sal. My only request is, technology is coming. Till the time all this is falling in place, all your efforts, river साल जर तर साफ दवरतलो जाल्यार हे पॉयंट्स जे आहाय जे सगळे, हांव हिंग रिवर साला ऑपोजीट म्हाका दिसता आमगे बाब दिगंबर कामतूय मुजबरा एक कॅम्पेनी गेल्लो टू सेव रिवर साल. आमी एक ओथ गेल्लो रिवर सालाचे की आमी सेव करतले म्हूण आनी दिगंबर बाबूय आशिल्लो. So he is also there with me. He has taken a oath on the river Sal to protect it. So तेण जेन्ना ओथ गेला म्हज्या बराबर, तागेलोय सपोर्ट आहा म्हाका. सो हे जिओ बॅग्स जाल्यार जिओ बॅग्स घाला, नाजाल्यार find a technology till the time we come in the next assembly. Speaker sir, hey assembly उलोवप जाता, but who is responsible for the pollution into river Sal? हें जरी तरी आज उत्तर मेळटा हिंगा जाल्यार हे कॉलिंग एटेन्शनाचें जें जितलें दिलां, because government has Silva. Admitted that there is a failure over here, Speaker sir.